Vasco Emily Krishna Salkar inaugurated ₹40 lakh Nala project at the Bhutebat on Monday, aimed at improving drainage and preventing monsoon flooding. Salkar said the work benefits residents across all 25 wards, while Murmagaon Municipal Council Chairperson Girish Polkar added that the pending road repairs will be completed this month after sewage pipeline work. खरोखर त्याची मागणी बरी आहा, कारण की हो रस्तो आशीर असल्या कारणान हांगासर खूबशे आमकां येवपा वचपाक त्रास जाता आनी हेजेर तेणी मातशें थोडें लक्ष घालचें गिरीश बोरकारान तशेंच आमच्या आमदारान दाजीन आनी हो रस्तो मातसो रुंदीकरण जाता जाल्यार पळोवन तो रुंदीकरण करून दिवचें. तशेंच सेवरेजचें काम जवळ 20-22 वर्सां आमचे पेंडींग पडलेले आसले ते बी काम तेंच्यांनी आतां सुरू केल्लें आहा आनी खरोखरच तें काम जेन्ना पूर्ण जातलें तेन्ना आमकां हे वाड्यावयल्या सगळ्या लोकांक एक अशी सुविधा मेळटली की सेवरेजचें कनेक्शन करपाक. आज पर्यंत आमचे जे सेवरेज जे कितें डस्ट आहा पळय ते सगळें वयता ते गटरांतल्यान वयता ते मागीर बंद जातले आनी बरो एक आरोग्या खातीर बरे दीस आमकां हे मेळटले. त्या खातीर तेंचे दोगांचे हांव आभार मानता आनी हांगासर म्हाका संदी दिल्या बद्दल तेंचे बी देव बरें करूं. आयज जे काम पळोवन हांव एक 2-3 दिसां पयलीं दिवाळेक डोर टू डोर गल्ली टू गल्ली भोंवतालो फोव खावपाक, तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की दाजीन म्हटलें आतां फुडें आमदार जातलोच, लोकांच्या घरांनी टायल्स घालपाचो प्रोग्राम दवरला काय अशें म्हाका दिसलेलें. हांवें कोणाक तरी म्हटलें आंबेकर रघुनाथ आंबेकर वांगडा भोंवतालें हांव. प्रत्येक थंय वाड्यान न्हू गल्ली गल्लीन सगळ्यां दारान बिरान दशरथ पोखरेच्या घरान भितर सरतना हांवें पळयलें, आनी कडेन पळयलें, इतलें टायलिंग काम केलां. असो आमदार आमकां फर्स्ट टायम मेळ्ळा आनी हांव देव दामोदरा कडेन आनी एकदां तेका आशिर्वाद दिता तेका आनी देव दामोदरा कडेन मागता की फुडल्या 5 वर्सांक हो आमदार जातलो ते बद्दल दुबाव ना. गिरीश बोरकारान एकदां भाशण केल्लें हेच्या अगेन्स्ट कोणी उबो रावचो ना म्हणून. म्हाकाय अशें दिसता की हेच्या अगेन्स्ट कोणी बसते आपले एक 10,000 रुपया पेड्डर करचे न्हू, डेपोजीट जप्त करचे न्हू. इतलो बरो आमदार फर्स्ट टायम आमकां मेळ्ळा. गेल्या 5 वर्सांक येवंक जाय आसलो, पण सोड बेटर 5 मिनिट लेस दॅन नेवर. इतलो बरो आमदार, खरोच बरो आमदार. काम म्हणटा ते पळय हांवें आतां गटराचें काम पळयलां, पेवर्स पळयलां, आनी तो गिरीशान म्हणटाले वार्डाकच म्हटलं. हांव तर सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणी काम केलां, वार्डा पुरतीच रोवंक ना आनी तेणी फुडल्या 5 वर्सांक कांयच काम करपाचें दवरूंक ना. देव दामोदर तेका बरें आयुश्य दिवचें, तेका बरो आशिर्वाद दिवचो. आनी हेचे फुडें बाब दाजीचें एक बरें आसा, दाजी तूं असोच तुजे पांय जमनीरच दवर. आमदार जालो, फाल्यां तूं मंत्री जातलो, मंत्री जातकीर चेंज जावं नाका, तुवें असोच रावचो. हांव तुका अशी म्हाजी तुका एडवायस. आनी लोकांचे गल्ली गल्लीन तुजें एक बरें आहा, तुका फोन केलो काय तूं रोखडोच फोन घेयना, पण मागीर अर्द्या पावण तासान फोन करता. आनी एक तुजें हांवें बारीकसाण पळयलां, ल्हानपणा देगा देवा साखरे मुंगेचा रवा भशेन तो वागता. तेका तेचे सगळेच फ्रेंड, ल्हान ते मोठे, उद्योगपती करोडोपती ते ल्हान, तो कोणा वांगडाच असना. आनी तेचे एक बरें सदीच डेली स्मायलिंग, आनी तेका राग येना आनी तो कोणाक काय ना म्हणना, आनी कोणाची कामाय करूंक ना. अशें तेणी आतां म्हाका खबर ना तेणी कितली कामां केल्या, पण तेणी भयंकर लोकांक नोकऱ्यो दिल्या, सर्व्हिस दिल्या. आनी सगळ्या वार्डांनी हांव पयर मांगरान गेल्लो भितर म्हाज्या लेबराक सोदपाक, थंयसर सुद्दां इतले बेस्ट गेला. आतां राम मंदिरा कडेन पयर तो आंबेकार म्हणपाक लागलो, वयर म्हणपाक लागलो, पळय म्हणपाक लागलो, काय बरी फुटपाथ केल्या. आमच्या वाड्याचेर म्हणजे आमच्या वॉर्डान अशी खुबशींच कामां पयलीं उरलेली आनी प्रत्येक जाण म्हणा आमचो हो बुटेभाटांतलो गटर केन्ना जातलो, ह्या उदका पासून आमकां केन्ना एक सुटावो मेळटलो. आज गिरीशान रियली विथ द हेल्प ऑफ आमचो आमदार, पॉप्युलर आमदार म्हणटा हांव ताका, ताणें आज एक व्हडलें अशें काम घेवन ह्या हांगासरचे आमचे बुटेभाटचे बुडो आसले ते आज फुडल्या पावसान एक कांयच प्रॉब्लेम जायनासतना हे उदक सगळं तुका आमच्या नाल्ल्यान वतलें. दुसरें म्हणजे गिरीशान आनी एक व्हडलो इनिशिएटीव घेतला की हांगा एक अशें वास्तू जाय आसली जी आमच्या मुशेले कला मंडळाक नासली. ज्या दिसा तो उत्सव समितीचो अध्यक्ष जालो त्या दिसा पासून ताणें एक ठरयलें की न्हय, ह्या मुशेले कला मंडळाक हांगा एक वास्तू आसूंक जाय आसली. आनी आज त्या वास्तूचो शिलान्यास ह्या जागेर 11 सुमार जावपाचो आसा. हांवूय मातसो लेट आयलो कारण हांव त्या शिलान्यासाक आसलो. गिरीशाचो हो मदलो प्रोग्राम म्हाकाय खबर नासलो, पण आज गिरीशान ज्या तरेन तो इनिशिएटीव घेता आनी एज अ बॅकबोन दाजी ज्या तरेन ताका सपोर्ट करता त्या बद्दल दाजीच्या पहिल्या प्रथम सगळ्या हांगासरल्या वोटर्सांनी रहिवाशांनी आभार मानूंक जाय. कारण हो आता परिसर एक सुंदर असो जांग पावला, जी अजूनही थोडेशे त्रुटी आसा. एक म्हणजे रस्तो मातसो रुंद जावंक जायो.
खंय तरी कोणाक तरी कॉम्प्रोमायज करचें पडटलें. गिरीशाके हांव एडवायज करता की गिरीश हाजेर मातसो लक्ष दवर, कारण ह्या रस्त्यावर वचून 2 गाडयो वचोंक शकना. व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग्स. आज तुवें गटर केला, गटरामुळे मातशी रुंदी वाडली, पण तरी सुद्धा 1-2 गाडयो हांगासून वचपा सारखे एक रस्तो पयलीं आसलो. आमी जेन्ना डॉक्टर मिस्किता MLA जाल्लो तेन्ना सकयलो रोड आमी प्रपोज केल्लो. तो सकयलो रोड तेन्ना आयला. त्यानंतर तुका हांगासरली रहदारी कमी जाली, पण हांगासरली रहिवासी वाडत आसा. इतले वाडल्या की म्हणजे विचारच करूंक शकना की बाबा इतले ह्या वाड्यार वाडटले म्हणून, फुडें वाडटले म्हणून. एक हांव आमदार दाजी साळकाराक, त्याच प्रमाणे आमचो नगराध्यक्ष आनी आमचो नगरसेवक दाजी गिरीश बोरकाराक रिक्वेस्ट करता की हाजेरय तांणी लक्ष घालपाचें.